बक्षिसां म्हणजे तांचं वितरण अशा तरेचो एक सुंदर असो कार्यक्रम आज हांगा संपन्न जाता आणि त्या कार्यक्रमात विशेष अतिथी प्रमुख पाहुणे म्हणून आमचे सगळ्यांचेच लाडके नेते केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ उपस्थित असतात. तसेच कला अकादमीचे अध्यक्ष आणि आदले उपमुख्यमंत्री आमचे मित्र बाबू कवळेकर उपस्थित असतात. तसेच कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉ. पुर्णानंद च्यारी उपस्थित असतात. ज्यांचो आता बहुमान जावपाचो अशा तरेचे ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ अशा व्यक्तिमत्व पुंडलीक नायक आमचे उपस्थित असतात. तसेच या कला अकादमीचे मेंबर सेक्रेटरी शंकर गांवकर असतात. डायरेक्टर ॲडमिनिस्ट्रेशन बाय इतल नायक असतात. उपस्थित आशिल्ले सगळे मान्यवर आणि हांगा सगळे नाट्य साहित्यीक सगळे क्षेत्रांतले सगळे दिग्गज व्यक्तिमत्व भावना भयणारो आजच्या ह्या समारंभाक उपस्थित असताना खूप आनंद जाता. कारण आम्ही आजची जी वेळ आसा सध्या कमी एक नाट्य क्षेत्रांतल्या सामाजिक क्षेत्रांतल्या अशा विद्वान संवेदनशील सृजनशील अशा लोकांच्या बरोबर आजची वेळ घालता आणि त्याचो आमकां अभिमान आसा. आम्ही सतत राजकारण करता, राजकीय सामाजिक सगळे कार्यक्रम करता, पण आजची वेळ जी आसा सगळे म्हणजे सगळे परिचयाचे आणि ज्यांचे आत्ताच म्हणजे बहुमान जालो आणि जाता आसतना ती एक वळेरी वाचली गेली त्या वेळार त्या एक एक व्यक्तिमत्वाची सृजनशीलता तांचें व्यक्तिमत्व जो आसा न्ही अशें आमच्या दोळ्यांसमोर तांचो जिवनपट जो आसा न्ही आमकां असोच येता. म्हणून हांव तांकां सगळ्यांक म्हजे वतीन जो आसा न्ही शुभेच्छा दिता. आणि जेणे आत्ताच नाट्य स्पर्धेमध्ये म्हणजे अत्यंत जिकरीन जोडीन म्हणटात तशें म्हणजे खूप नाट्य क्षेत्रामध्ये जे काम करत आसा म्हणजे स्पर्धेक जिखुदी हरूदी पण अखंडपणे अशें जी साधना तांणी जे करत आसा तांचे हांव खरें म्हळ्यार म्हजे वतीन हांव शुभेच्छा दिता. आणि खरें म्हळ्यार आज ज्या दिग्गज व्यक्तिमत्वाचो हांगा भोवमान जावपाचो आसा पुंडलीक म्हणजे ज्याने साहित्यिक क्षेत्रात नाट्य क्षेत्रामध्ये समाजाची सृजनशीलता असे जागोवपाच्या दृष्टिकोनातून खूप मोठे काम केले. कारण आता जो बहुमान करता आसतना हांव म्हज्या वतीन आर्ट अँड कल्चर खात्याच्या वतीन तांकां सॅल्यूट दिता. आजच्या वेळाचेर आमी सगळे जाण जमता आसतनाच म्हणजे हांव नाट्य क्षेत्रांतलो मनीस न्ही, साहित्य क्षेत्रांतलो मनीस न्ही, पण राजकीय क्षेत्रामध्ये काम करता आसतनाच की अनेक सामाजिक विषय संवेदनशील रितीन कशे हाताळप अशा प्रकारचे कांय गजाली म्हणजे एका तोडीन तुम्ही जे लिखन आणि ते एखादे पात्र जे आसा न्ही ते आमच्या समोर ते हाडपाच्या दृश्टिकोनातल्यान प्रयत्न करता आणि तातूंतल्यान समाजातले दोष जे आसा ते व्यापकपणे समाज समोर मांडपाचे प्रयत्न करता आणि त्याच बरोबर समाजातले बरे आचार विचार आसा त्या नाट्य कलेच्या क्षेत्रांतल्या माध्यमांतल्यान की तुम्ही लोकांसमोर दवरता आणि तातूंत एक समाजाचे प्रचंड मोठें प्रबोधन जे आसा म्हणजे खऱ्या अर्थान इनडायरेक्टली तुम्ही समाज घडवणेचे अशें एक खूप मोठें काम तुम्ही ह्या सगळ्या गजालींतल्यान करता. आणि म्हणून खरें म्हळ्यार तुमकां म्हणजे हांव तुमकांय सॅल्यूट करता की हें काम तुमी अखंडपणे चालू दवरचें. आणि वेगवेगळ्या विशयाच्या संदर्भात आम्ही जेन्ना विचार करता लक्षांत येता आणि त्यामुळे म्हाकाय केन्ना दिसता की आम्ही लेखन करपाक शकले ना म्हणजे तो कारण ताका एक छंद लागता, ताका एक विचार लागता. त्यामुळे अनेक वेळाचेर जे शिक्षण क्षेत्रांत जे नाट्य क्षेत्रांत लोक आशिल्ले तांचे कडेन आमचो खूप लागींचो संबंध आणि जेन्ना ते मेळटा तांणी हळूच ताणें केल्ले कामाच्या संदर्भांत जे आसा न्ही जेन्ना आमच्या लोकोत्सवा संदर्भात असू दी आणि खंयच्या निमित्यान जावं दी की ह्या लोकांक कशें आमी तांचे कामाच्या संदर्भात तांकां पावती बरें काम करता अशें केन्ना सांगतले अशा प्रकारची एक संधी मेळटा आणि जेन्ना जेन्ना संधी मेळटा ते आमी करत आसता आणि हाच्या फुडें आमी सगळे करत रावया आनी जेतूंतल्यान एक स्ट्रेंथ ताकद आणि एक वैचारीक देवाण घेवाण ती सातत्यान जायत रावता आणि ते आमकां काम करपाची गरज आसा. आणि म्हणटा म्हजे कडेन आर्ट अँड कल्चर खात्याची जबाबदारी आयली आणि परत एकदां साहित्य विशय आयलो, कल्चर विशय आयलो, अनेक प्रकारचे विशय तातूंत कडेन हाताळपाक मेळ्ळे. आणि तातूंत हाताळपाक मेळटा आसतनाच हांव अनेक विशय आमी
हांव शिक्षक असले कारणान आमी सतत म्हणटा की ज्या मनशाक कल्चर ना ताजे म्हणजे अंत ठरलेलो आसा म्हणटा आमी. ज्या गांवांक कल्चर ना, ज्या राज्याक कल्चर ना, ताजो शेवट हो ठरलेलो आसा. पूण हें कल्चर म्हणत बाकी हें सगळें सांबाळपाचें काम कोण करता असो जर जायत. म्हाका दिसता आज गोंयचे बाबतींत म्हणजे हांव अनेक वेळाचेर अस्वस्थ जाता आनी आज आमदार मंत्री म्हणून न्ही, ज्या वेळाचेर आदर्श लोक संघाची स्थापना केली त्या वेळाचेर आमकां गांवांतली जी एकंदर परिस्थिती म्हणजे आमच्या हाताभायर वता अशें जेन्ना दिसतालें आनी त्यामुळे तातूंत एक अस्वस्थता निर्माण जाता आनी तातूंत एक प्रकारचें म्हणजे कितें आसतालें की गांवाचें कशें वातावरण बिगडटालें की गांवाचें एक अजुनूय आसा आनी त्या वेळाचेर आसलें चिकन मटन सोरो म्हणल्यारच तें राजकारण की अशें जेन्ना दिसता आनी त्यामुळे ह्या चिकन मटन सोऱ्यांक जर आमचे कल्चर आमचे सगळें हें व्हांवन वतलें काय कितें अशें केन्ना तरी दिसतालें. आनी तें म्हणटा ताजेर कितें तरी बंड करप तें ताजेर म्हणजे पुंडलीक बाबा सारके अशे कांय सामाजीक विशय जेन्ना हाताळले आनी तातूंत एक कितें तरी बंड करपाक जाय आनी बंड करतना ताकद घेतली इल्लीशीच ताकद पण त्या ताकदीक आकार येत गेलो. आनी आज हांव तुमकां सांगपाक म्हाका खूब अभिमान करप दिसता. हांव राजकीय क्षेत्रांत वचून म्हजे कडेन जो राजकीय क्षेत्रांत काम करणारो कार्यकर्तो म्हणजे आदर्श लोक संघ पासून आतां पर्यंत आसा न्ही एक सुद्दां कार्यकर्तो खंयच्याच ड्रिंक्साक हात आनी बोट सुद्दां लावपाक ना इतली गॅरंटी दिता. कारण तो एक संस्कार म्हणजे हांव ह्या सगळ्या विशयाक पयस आसा की जर हांचे वांगडा आमचे बरोबर रावतले आसत जर जायत हे सगळे सोडून जस रावपाक जाय पण नकळत तो स्वभाव जायत गेलो आनी त्या स्वभावांतीच जे आसा न्ही अनेक सामाजीक विशय आमकां तितल्याच जिखरीन आमकां व्हरपाक मेळ्ळे. आज सुद्दां आमी अनेक वेळाचेर तुमी चर्चा करता म्हाजे कडेन म्हाका केन्ना म्हजे कडेन उलयता आनी तो उलयता आसतना की श्रमदामा सारको विशय तुवें खंयच्यान हाडलो कशें हाडलो आमी कांयच न्ही तें की आमच्या संस्कृतीक आमचो एक परंपरागत पिंड आशिल्लो आनी तो पिंड कितें आशिल्लो गांवांक आशिल्लें मनीसपण गांवांक आशिल्लें गांवपण गांवांक आशिल्लें प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली ही जी ताकद आसा आज खंय तरी आज पयशे विशय सगळे आमचे कडेन आसा पण ते खंय तरी सांडत गेल्ले आसा गांवचें गांवपण सांडलें अशें म्हणटा पण तें पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनाचो प्रयत्न केल्लो आनी ताका सगळ्या लोकांनी सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांनी बाकीच्यान दाद दिली म्हणून ती गजाली करपाक शिकलो. म्हणजे तुमी हांव एक कित्याक सांगता तुम्ही ज्या जिकरीन जे साहित्य नाटक बाकी सगळे म्हणजे समाजामध्ये परिवर्तन करपाचे खातीर जे करता आनी तातूंतल्यान तुम्ही अशे महान व्यक्तिमत्व जे निर्माण जाल्ले आसा हे सगळें अखंडपणे काम आमकां करीत रावपाक जाय. आनी गोंयचें सांस्कृतीक आनी सामाजीक साहित्याच्या ह्या सगळ्या गुणाचेर जे आसा न्ही गोंयचें खरेपण जें आसा न्ही आमकां टिकून दवरपाची गरज आसा. केन्ना केन्ना अस्वस्थ तितल्या खातीरच जेन्ना भायर आमी वता म्हणजे आमचे जर मित्र आसत जर जायत न्ही तो सहज म्हणटा की गोवा की फेनी की बॉटल लाया म्हणटा पयलीं विचारता का आतां गोंयची फेणीची बॉटल जाय तुका म्हणजे गोंय म्हळ्यार की सगळेच जाण आमी ड्रिंक्स घेणारे आनी गोंयची ती फेणी म्हळ्यार की अमृत अशा प्रकारचो एक तांचें हें आसता. आनी गोवा म्हळ्यार एक भोग वस्तू म्हणजे मजा करपाचें ढिंगाणा करपाचें म्हळ्यार गोंय. आज त्या पेक्षा विचार केलो जाल्यार आमी ग्रामीण भागांतलें गोंय आसा न्ही इतलें सभ्य कल्चर जें गोंय आसा तें गोंयचें गोंयची जी कल्चर आसा तें आमी देशा समोर आमी केन्ना म्हणटलो असो प्रश्न येता. म्हणजे हांव केन्ना केन्ना आमी भायर जेन्ना वता त्या वेळाचेर सांगता की एकदां हांव सावथ आफ्रिकेक गेलो आनी केप टावन ह्या सिटीन जेन्ना पावलो आनी तेन्ना हांवें सांगलें की म्हाका एक रिमोट असो गांव म्हाका वचपाक जाय आनी ते पळोवपाक जाय मागीर थंयची कितें हालत आसा अशें पळोवपाक जाय. त्या इंडियन एम्बेसीच्या लोकांनी सांगलें थंय वचपाक परमीट करिना कारण थंय केन्ना दरोडे जातले खून जातले कितें जातलें हें सांगपाक मेळना. अशा वेळाचेर म्हाका दिसलें म्हजें गोंय जें आसा न्ही म्हज्या गोंयांत तो शेवटचो गांव खोतीगांवचो त्या गांवांक जर जगांतलो खंयचोय मनीस जर थंय सांडून पडलो ताका हात आनी बोट लावचें ना ही गॅरंटी आमी गोंयकार दिवंक शकता ग्रामीण भागांत लोक दिवंक शकता. हें गोंयपण आमी केन्ना लोकां समोर हाडटले जगा समोर हाडटले आसा तें हाडपाक जाय. आनी ती अस्वस्थता म्हाका आसा ती अस्वस्थता तुमकां नाटकाच्या माध्यमांतल्यान ह्यातल्यान सृजनशीलतेच्या माध्यमांतल्यान आसा ती संख्या आमकां वाडोवची पडटली आसा न्ही आनी तें वाडयलें जर जायत न्ही जाल्यार खरें अर्थान आमी गोंय एक सुंदर गोंय जें म्हणटा पळय आसा न्ही तें अशें जगा समोर बाकीचें वाडपाक कमी येवचें ना. आनी तें करता आसतना हांव केन्ना केन्ना एक रेशो मानता म्हणजे अशें म्हणजे 20% लोक करता काम हें सगळें 20 समाजांतले 20% लोक आसा न्ही संवेदनशील आनी सृजनशील आसात. हांव खूब फाटीं गेले आसत न्ही गोंयांक स्वतंत्र करपाक ती 450 वर्सां कितें लागली तर सृजनशील आनी संवेदनशील लोक आशिल्ले त्या वेळाचेर मागीर त्या वेळाचेर ती परिस्थिती आजूय ती परिस्थिती आसा. आनी म्हणून समाजाक भार जो आसा न्ही तो 20% लोकांचेर येता. म्हणजे सादारण जो 50% लोक आसा पळय न्ही तो अशें समाजाक फिरता आसतना तो ताका संवेदन म्हणजे स्थितप्रज्ञ आसता
ताका कसलीच संवेदना भावना कांयच नासता. आणि आज कांय जाणी लोक असता न्ही, 1-15% लोक चिकलफेक करणारे लोक असता. कांय लोकांच्या संदर्भात जर विचार केला तर ते क्रिमिनल बॅकग्राऊंड बाकी सगळे असता. म्हणून ही जबाबदारी आसा न्ही 20% आसा. पयलीं आशिल्ली, आतां आशिल्ली, आणि आज आमी ती 5% आनी 10% जर वाडयली आसत तर जायत न्ही की समाजामध्ये रेव्होल्युशन जावपाक व्हडली कठीण जावचें ना. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या सगळ्या सभ्य, सुशिक्षीत, संवेदनशील, सृजनशील लोकांची आसा न्ही ही जबाबदारी वाडटा. आणि ती आमी लक्षांत धरून आमी सगळ्यांनी काम करूया. आणि सुंदर गोंय हें आसा न्ही देशा समोर प्रेझेंट करपाच्या दृश्टिकोनाचो प्रयत्न करूया. हांव कित्याक सांगता, हे विचार हांव कित्याक सांगता, हे विचार हांव जगता आणि ते प्रॅक्टिकल अंमलाक हाडपाच्या दृश्टिकोनान प्रयत्न करता. आज तुमी संवेदनशील आसा, म्हणजे आमच्या 20% लोकांचे आसा. म्हणून तो भाव जो आसा तो तुमचे हे लक्षांत येता आणि त्याच प्रमाणे तुमकां सांगता. त्या म्हणून आमी एक सुंदर गोंयची जडणघडण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळे जाण काम करूया. वेगवेगळ्या क्षेत्रांक आसूं ती, पूण विचार जो आसा न्ही एक आसा. आणि तो एक विचार आसा न्ही तो अशें कायमस्वरूपी जगोवपाचे जो प्रयत्न करूया आणि ते करपा खातीर आमी प्रयत्न करूया. त्यामुळे परत एकदां सगळ्या कलाकारांच्या बाबतींत तुमकां शुभेच्छा दिवन देवाचे म्हजे 2 शब्द देव बरें करूं. मनाकाळचा सण देव बरें करूं. भोमानेस्त डॉक्टर रमेश बाब तवडकार ह्या मोलादीक अशा उतरां खातीर मुखेल सुवाळ्या कडेन वळटना ह्या उपरांत भोमानेस्त श्री पुंडलीक नारायण नायक हांच्या जिविताचेर आधारीत एक चित्रफीत आमी पळयतली. प्लीज.
मुक्ततायेन ह्या चित्रफितीत आयला. फुडले सुवातेर गोंयचे नामनेचे नाट्य कलाकार श्री प्रदीप आनंद नायक हो मनीस पुंडलीक बाबाक भेटयतल्या मानपत्राचे वाचन करता. देव बरें करून स्थिती उपाध्याय जीवन गौरव पुरस्कार भोमानेस पुंडलीक नारायण नायक. मानादीक पुंडलीक नारायण नायक हांकां नमळायेचो नमस्कार. गोंयचे रंगमाचयेची संवसारांत आगळी वळख प्रस्थापीत करपी तुमी भारतीय नाटककार. गोंय मुक्ती उपरांत गोंय सरकारान राज्याची भाशीक आनी संस्कृतीक लागणूक हे नदरेंतल्यान राज्याच्या कला क्षेत्रांतली शिखर संस्था कला अकादमीच्या विद्यमानान कोंकणी नाटक सर्त 1976-77 वर्साच्यान आयोजीत करपाक सुरवात केली. हे सर्तीक 2025-26 वर्सा 50 वर्सां पुराय जातात. कला अकादमीचे पहिले राज्य कोंकणी नाट्य सर्तीवर सावन आयज मेरेन फाटल्या 50 वर्सांतले हे नाट्य संस्कृतायेचे तुम्ही कृतीशील साक्षीदार आसात. लेखक, दिग्दर्शक, कलाकार तशेंच भाशीक अस्मितायेचे कुशळ आणि जैतिवंत नेतृत्व करपी पुंडलीक नारायण नायक म्हळ्यार भारतीय नाटकाच्या इतिहासातले निर्णायक अशें पर्व. राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार राज्याची संस्कृती, समाज जीवन आणि अस्मितेच्या मूल्यांची मोलावणी जाता तेन्ना तुम्ही बुनियाद घातिल्ल्या रंगमंचाची दखल घेवचीच पडटा. 21 एप्रिल 1952 ह्या दिसा वळवय गांवांत सुटके झुजारी श्री नारायण हिरू नायक आणि श्रीमती लक्ष्मी नारायण नायक हांच्या शेतकरी कुटुंबात तुमचो जल्म. रानांत गोरवांक चरोवंक व्हरतना ते दोंगर, दोंगुल्ल्यो आनी न्हंयाकूच तुम्ही आपली शाळा मांडली. ऑल इंडिया रेडिओत तुम्ही सहकारी संपादक म्हूण काम केले. ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार हांच्या कोंकणी रायटर हो आदी फायटर हे तालमीत तयार जाल्लो तुमच्यातलो रायटर फायटर कोंकणीच्या वावराक भायर सरलो. कोंकणी प्रजेच्या आवाजाचे फुडारपण करतना संघटन बांदणेन तुम्ही रचनात्मक वावराचेर आड नदर केली ना. संघर्षांतल्यान रुजवणाक आयिल्लो संवेदना तांचे खोलायेन कोंकणी साहित्य तुम्ही व्यापले. तुमच्या व्यापक साहित्य सूचीत 34 नाटकां, 5 एकांकी संग्रह, 5 बालनाट्य संग्रह, 3 कथा संग्रह, 2 कविता संग्रह, निबंध संग्रह, नवलिका आणि कादंबरीचो आस्पाव आसा. तुमच्या चौरंग ह्या एकांकी संग्रहाक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जालो. संवसारभर तुम्ही बरयल्ल्या नाटकाचे 3000 मायज प्रयोग जाल्ल्याची नोंद आसा. भारत देशात सर्वोत्कृष्ट साहित्य आणि नाट्य प्रमाणा स्थापित करूंक निर्माण केल्ल्या साहित्य अकादमी आणि संगीत नाटक अकादमीचे पुरस्कार फावो जावपी कांय मोजक्याच साहित्यिकांमदले तुम्ही एक. शेकड्यांनी वर्साच्या अन्यायकारी वसाहतवादाच्या दडपणांतल्यान मुक्त जावन एका नव्या भारतीय पुरोगामी आणि संविधानीक प्रवाहाचे वाटेर गोंयचो समाज सरतना रंगमंचात नवी संवेदना रुजयतना कोंकणी मनशाक वैश्वीक नदर प्रदान करतना जागतिक कीर्तीचे, राष्ट्रीय मानाचे, सौंदर्य शास्त्राच्या तासांचे स्फुरण म्हणल्यार पुंडलीक नारायण नायक स्कूल ऑफ ड्रामा. भारतातल्या उत्कृष्ट नाटककारांमदी तुमचे नाव आम्ही अभिमानान घेता. तुमची अच्छव ही कादंबरी कोंकणी भाषेतली इंग्लिश भाषेत अणकार जावपी पहिली कादंबरी. नामनेच्या ऑक्सफर्ड विद्यापीठान प्रकाशित केली. कथा, कादंबरी, कविता, नवलिका, निबंध हे साहित्य प्रकार कुशळतायेन केळयतना नाटकाचेर तुमची आमकां आगळी अभिरुची जाणवली. 1984 वर्सा तुमच्या चौरंग ह्या एकांकी संग्रहाक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जालो आणि आमची कोंकणी रंगमाची राष्ट्रीय साहित्य पठाराचेर वयर सरपाक लागली. श्री विचित्राची जात्रा ह्या नाटकाक 1988 वर्सा ऑस्ट्रेलियन अकॅडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग आर्ट्स अँड सायन्स हे संस्थेचो पॅटस ऑस्ट्रेलियन अवॉर्ड मेळोवन तुम्ही भारतीय रंगमाचेक वेगळी उंचाय मेळवून दिली. 2012 वर्सा रंगकाव्य ह्या नाट्य संग्रहाक तुमकां मंगळूरच्या विश्व कोंकणी केंद्राचो विमला पै पुरस्कार फावो जालो. 2013 वर्सा तुमच्या रंगमंचा वयल्या कार्याची दखल घेत संगीत नाटक अकादमीन आपलो सर्वोच्च पुरस्कार तुमकां प्रदान केलो. तुमच्या नाटकाक कला अकादमी, ऑल इंडिया रेडिओ, कोंकणी भाषा मंडळा सारख्या साबार संस्थांचे पुरस्कार लाभल्या. 2010 वर्सा
कला अकादमी गोंय संस्थेचो सर्वोच्च असो पुरस्कार म्हणजेच गोमंत शारदा पुरस्कार तुमकां फावो जालो. कोंकणी रंगमाचेक प्रायोगीक निम्न व्यावसायिक रंगमाचे अधिष्ठान तुम्ही मेळोवन दिले. कोंकणी नाटक जनसामान्याकडे पावोवन ते विविध प्रमाणाच्या साणीर घालतना लोकांची भास, लोकवेद, तांच्यो व्यथा, हावेस आणि उत्फर्क्याक जागतीक अभिव्यक्ती तुम्ही मिळवून दिली. शतमनांच्या मंडळाक तुम्ही वाचा फुडली. गोंयची भूंय, ताचे व्यापिल्लो भौस आणि सैम तुमच्या नाटकांतल्यान उलोवपाक लागले. रंगमंचाच्या हौशी प्रायोगिकता, व्यावसायिकता आणि निम्न व्यावसायिकता या साबार प्रवाहांचे तुम्ही एक व्हड असे रचनाकार. साहित्य कुळातल्या कोंकणी रंगमंचाच्या आधुनिकीकरणाचे तुम्ही शिल्पकार. तुमच्या या महान, विविधांगी आणि सर्जनशील कार्याची दखल घेऊन कला अकादमी गोंय तुमकां अभिवादन करून कोंकणी राज्य नाट्य सर्तीच्या भांगरा उत्सवी पर्वा निमतान तुमकां जीवन गौरव पुरस्कार भेटयता. बरे मागून श्री चंद्रकांत उर्फ बाबू राघव कवळेकर, अध्यक्ष कला अकादमी गोवा. देव बरें करूं प्रदीपबाब. आणि ह्या उपरांत मानेस्ता लागीं मागता भोमानेस्त पुंडलीक नारायण नायक हांकां प्रतिश्ठेचो जीवन गौरव पुरस्कार भेटोवचो. तुमच्यो सगळ्यांच्यो आदराच्यो ताळयो, मानाच्यो ताळयो
तिथे समजा भुरगे शिकपी आसात ते प्रश्न विचारता पुढली बाब तुला नाट्यशास्त्राचा गुरु कोण गुरु व्हडलो आसतलो अशी तांची समज स्पश्ट करूंक सोदता म्हजे गुरु भायले येवना म्हजे गुरु हांगा जाल्यार तेच मातयेंतले हे जाग्यावयले आमचें घर वयल्यान पळयलां ताका कल्पना आसतली म्हज्या घरांत एक मनीस आडो आसा हे वटेन आमचें घर दुसरे वटेन दुसरें घरां 7वें 8वें शिकतना मराठींतल्यान 7वें 8वें शिकतना हांव नाटकांतलीं भाशणां मोठ्या मोठ्यान वाचतालो आवड म्हाका वाचपाची एक दीस पलतडच्यान म्हणजे आड्याच्या पलतडच्यान शेजारी भितर जाल्लो ताचें नांव वैकुंठ नायक तो म्हणलो वदूच नाटकांचो संवाद आसतालो ते कोणाचे हांवें लागलें शहा शिवाजी नाटक अशी मागीर दुसरे संवाद आसतालो ते कोणाचे ते आनी कोणाचे वदंत कांदोळकराचे नाटक कोणाचें नाटक म्हजें तो म्हणलो तुजें नाटक कशें संवाद तांचे संवाद तांचे जाल्यार नाटकूय तांचें न्ही तुजें नाटक खंयचें तुजें नाटक जाता जाल्यार तुजें संवाद तुवें उलोवचे तुजें संवाद तुवें कर एका पाडिल्ल्यान म्हाका एका पाडिल्ल्यान म्हाका नाटक बरोवपाक शिकय नाटक मराठी करताले मराठी नाटक करतना म्हाका जाणवलें की बायलांचें संपूर्ण काळ तक नाटक घडना कितें तरी सांगपाचें उरता म्हणून हांवें माध्यम बदलून पळोवया म्हणून मराठी नाटकाचें कोंकणी माध्यम सुरू केलें कोंकणांत नाटक बरोवपाक लागलो शबय शबय सोरी कशी तुजी गजाल कांय जाणांक अजाप जालें काल कोंकणी बरयतालो आयज काल मराठी बरयतालो आयज कोंकणी बरोवपाक लागलो सगळे एका आमचे मोठे महर्शी म्हणलो एक सांग तुगेलें कोंकणी नाटक म्हणून मराठीची कॉपी मरे हांवें कशी संवाद संवाद कोंकणी आसतले संवाद मराठीचे बदला कोंकणी हांवें म्हणना म्हज्या नाटकाचे संवाद कोंकणी आसतले व्यक्तिरेखा कोंकणी आसतल्यो नेपथ्य कोंकणी आसतलें आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार संगीत जें आसा तें नाटकाचें संगीत कोंकणी आसतलें आनी संगीत कोंकणी नाटक करपाचें काम पुराणचार्यान केलें हांवें खंयचे गुरू पयलेचे म्हणजे इंग्लीश भास लिमिटेड येता पण म्हज्या भोवसंख्याच्यो गजाली आशिल्ल्यो त्यो हाडल्यो म्हाका संगितांतलें कांय कळना पूण संगीत आमचे मदीं आशिल्लें आमच्या लग्नाच्या ओव्यांनी शेतांतले भयणी म्हजे शेतांतले भयणी म्हजे सादो सवालिना शेतांतले भयणी म्हजे सादो सवालिना पयलो सादो घातलो म्हणून वाऱ्यान हो बोला पयलो सादो बांदला म्हणून वाऱ्यान हो बोला
लोकगीतात वडील 2 गजली उभं तिसरी गजल भावता तिसरं झालं गांजा बनवा कांदा कफे गेलेला तिसरं झालं गांजा लिगे बहिणी माताची नी भास लिगे बहिणी माताची नी भास माताचं बनवा काय रे दिसे माताचं बनवा काय ओय घेण्याचा भाग सांगोळे म्हणाल हा नाटककार फक्त नाटकाबरोबर नाही हा एकपात्री बरोबर आहे बालनाट्य बरोबर आहे एकांकिका बरोबर आहे तर एका साहित्याची सगळी अंगा बरोबर बघा तसे नाटककार म्हाका नाटकाचे जे घटक आसा ते सगळे घटक वापरपाक लागला आनी हांव ते वापरता म्हाका सगळ्यांचो आशिर्वाद आसता सगळ्यांचो हांव लोकांच्या काळजाची भास उलयता खंयची शिकिल्ली आनी खंयची न्हय काळजाची भाशेन उलयता आनी तेच भाशेन बरयता धन्यवाद या खिणाक तुमच्या खातीर काळीज भरून मोग काळीज भरून आदर आणि काळीज भरून असो मान सन्मान आणि एक आपलेपण इतलेच आम्ही सगळेजण दिवपाक सोदतात चड आनी चड देव बरें करूं भोमानेस्त पुंडलीक बाब आपले सगळे कार्यक्रम थारिल्ले सोडून ह्या कार्यावळीक हाजेरी लावपी आमचे भोमानेस्त केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हांच्या लागीं मागता की तुमी उलोवप करचें. नमस्कार. कला अकादमी गोवा सदस्य सचिव कला अकादमी श्री शंकर गांवकर माचेर उपस्थित डॉक्टर सपना नायक श्रीमती नीतल आमोणकर कार्यक्रमात उपस्थित पत्रकार बंधू आणि कलाप्रेमी नाटकप्रेमी माझ्या भावांनो आणि बहिणींनो, प्रसिद्ध कोंकणी नाटककार प्राध्यापक पुंडलीक नारायण नायक, नाट्य क्षेत्रातले लेखक दिग्दर्शक कलाकार तंत्रज्ञ रसिक आणि सगळे रसिक बांधव आज ह्या सुवर्ण महोत्सवी सोहळ्याक हजर रावपाक खूब आनंद जाता. योगायोगान ह्या कार्यक्रमाक पावपाचो आशिल्लो आणि अनाहूत पावणो अशाच पद्दतीन हांगा येवप जाल्यार खूब मनाक बरें दिसलें. गोवा कला अकादमीच्या कोंकणी नाट्य स्पर्धेन 50 वर्सांची यशस्वी वाटचाल आज पूर्ण केल्या. ही फक्त एक स्पर्धेची काणी ना, तर ही गोमंतकीय कोंकणी संस्कृती सर्जनशीलता आणि नाट्य परंपरेची सुवर्ण गाथा आसा अशें म्हाका म्हणून दिसता. आज प्रकाशीत जावपी कला अकादमीच्या कोंकणी नाटक स्पर्धेचा आढावा घेणारे पुस्तक हे येणाऱ्या पिळग्यांक एक मोलाचो दस्तावेज निश्चितपणे ठरतलो. इतिहास जपप, वर्तमान समजप आणि भविष्यातली दिशा दाखवप हे अशा पुस्तकाचे मोठे कार्य आसा. ते आज बऱ्या प्रमाणात हांगा जालां. भारताची सांस्कृतिक समृद्धी ही आपल्या विविध भाषांनी आणि कलाकारांनी घडयल्या.
कोंकणी ही आमची अस्मिता आसा. ह्या भाशेक जिवंत आनी समृद्ध दवरप नाटका सारक्या कला माध्यमाचो मोलाचो वांटो आसा. डिजिटल युगांत तंत्रज्ञान बदलता, मनोरंजनाची साधनां बदलता, पूण रंगमंचाचो जिवंत अनुभव कधीच बदलू शकना. आजची तरुण पिढी मोठ्या संख्येन नाटकांत येवंक जाय, नवीन नवीन विशय हाताळूंक जाय, प्रयोगशीलता वाडप आनी संस्कृती वांगडा समाज बळकट जाता. ही खरोखर आज हो कार्यक्रम पळयल्या नंतर ही म्हण ही खरोखरच मनाक पटली. सुरवातीक ल्हान व्यासपीठाचेर सुरू जाल्ली ही स्पर्धा आयज हजारो कलाकारांक प्रेरणा दिवपी एक प्रतिश्ठीत व्यासपीठ जाला. त्या नैसर्गिकरित्या आपल्या मनाक खंय तरी बोजपी, मनापर्यंत पावोवपी एक माध्यम आसा आनी तातूंतल्यान निश्चितपणे समाजाक एक बऱ्यो गोश्टी, बरे संस्कार, सत्य असत्याची जाणीव त्या माध्यमातून जाता आणि समाजाक त्याच पद्दतीन ही